बोमगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या निळाक स्वागत. आज एप्रिलाची 20 तारीख, पास्का काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो सोमार. आयचो दीस वर्ल्ड इंटलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे सांगता इंटरनॅशनल चेर्नोबायल डिझास्टर रिमेंबरन्स डे म्हणून नमयारी. ते सांगता सा पेद्रो दे सान जोस हासो आम्ही उडास काढता. मार्चाच्या 21 तारखेर 1626 इसवेंत स्पेनात जल्मलो तो. एप्रिलाच्या 25 तारखेर 1667 इसवेंत ग्वाटेमालान अंतरता. तर आयच्या नियाळाक आयचे पयले वाचप आम्ही विंचला. चित दिवन ऐकूया. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 11 वळी 1-18 पर्यंत. जुदेव न्हय आसलेल्यांनी देवाचें उतर घेतलें म्हणली खबर धर्मदूतांक आनी जुदेयांतल्या सुमेस्त भावार्थ्यांक पावली. पेद्रू जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार सुन्नतगरांनी ताची टिका करून सवाल केलें. सुन्नत जावंक नातरलेल्यांक तुवें कितें म्हूण भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगाता जेवलोय. तोवळ पेद्रून घडलेले संगतीचो सुरू तावन आखेर पर्यंत हे परी विवर दिलो. हांव जोप्पा शारांत मागण्यार आसतना ध्यान परवशांत पडोवन हांवें एक दर्शन देखलें. व्हडलें एक सीड कशी अंतरळातावन 4 कोनशांनी उमकळून आसलेली कसलीगी एक वस्तू देंवून येताली ती हांवें देखली. ती सीदा हांव आसलेले कडेन येवन रावली. ती हांवें सारकें देखल्या वेळार तातूंत मोनजाती, रानवट मृगां, जीवदाळी आनी आकाशाची सुकणीं म्हाका दिसली. तोवळ पेद्रू उठ, मार आनी खा अशें म्हणालो एक ताळो हांवें आयकलो. पूण हांवें म्हळें, ना सैम्या ना, अशुद्ध वा बस्ट जाल्लें कसलेंच येदोळ हांवें आपडोवंक नेना. पूण दुसरे फावटी त्या सर्गा वयल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. अशेंच 3 फावटी घडलें. शेकी ती वस्तू आसा तशी अंतरळाक पाटी ओडून व्हेली. ह्या पाटापाट सेजारायातावन म्हजे सरशी म्हूण धाडलेले 3 जण हांव आसलेल्या घरा येवन पावले. तांचे सांगाता वचूंक हांवें पाटी फुडें करिनाये म्हणून पवित्र आत्म्यानच म्हाका कळीत केलें. हेर 6 जण बावी म्हजे सांगाता सेजारायाक आयले. आमी सक्कडी कर्नेलाच्या घरा गेल्या. आपणाक एक देवदूत दिश्टीक पडलो आनी ताणें अशें म्हळें म्हूण तो आमकां सांग लागलो, जोप्पाक जण धाड आनी पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आपोवन हाड. तो तुजे लागीं उलयतलो आनी ताच्या उतरां मुखांत्र तूं आनी तुजें सगळें घराणें बाचाव जातलें. पूण हांवें उलोवंक सुरू करतच सुरवेर आमचेर देंवलोलो तेच परी तांचेरय पवित्रत्मो देंवलो. तवळ जुवावन उदकांत स्नान दिल्लें, पूण तुमी पवित्र आत्म्यान स्नान घेतल्यात अशें म्हणून सोम्यान सांगलेल्या उतरांचो म्हाका उगडास आयलो. देखून आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानलेल्या वेळार देवान आमकां दिल्लें तेंच देणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचोंक हांव कोण. इतलें आयकतच ते समाधानी जाले. तितलेंच न्हय तर देवान हेर जातीच्यांकी जिणी बदलून जियोंचो संदर्भ दिला म्हणून ते देवाक महिमा दिवंक लागले.
देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, बारीच आपुरबायेचें वासप, बारीच आपुरबायेचें वासप अनेक पोटी वाचा तुम्ही. कोणयाळ आयकोनच्या पयलें परत्यान एक पोटी ऑडिओ सुरू जावन ऐका आनी ताचे उपरांत नियाळ ऐका. ह्या वाचपातावन 2 संगती आज आमी शिकयान. 2 संगती. देवाच्या राजा भितर सगळ्यांक अवकाश आसा. जेंतिलांक जुदेव अशुद्ध म्हूण लेखताले. ते पातकी तांचे लागीं संबंध दवरूंक नजो. तांणी पवित्र आत्म्याक जोडूंक साध्य ना, जोडूंक ते अयोग्य अशें चिंतताले. आनी आज जे कितें वाचप आमी आयकलें तें देवाचें राज जुदेवांक मात्र न्ही, तें सगळ्यांक म्हणजे सत स्पश्ट करता. देवान हेर जातीच्यांकी जिणी बदलून जिवचो संदर्भ दिला तर पेद्रू म्हणटा पळयात, आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक सतमांतलेल्या वेळार देवान आमकां दिलें तेंच देणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वचोंक हांव कोण? तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयचें वाचप पेद्रून देखिल्लें दर्शन स्पश्ट करता की देव सगळ्यांचो देव. तो हर एकल्याक, तो जावं क्रिस्तांव जावं अक्रिस्तांव, खंयच्याय धर्माचो, कोणी तो जावं दी, पातकी तो जावं दी, सांत तो जावं दी, तांकां हर एकल्याक तो आपणाच्या राजाशी आपयता, तांचो मोग करता. ताचे संगी आमी हर एकल्यांनी सर्गार आसोंक जाय म्हूण ताची खुशी. दुसरें, पेद्रू देखिल्लें तें दर्शन पळया. जायते फावटी म्हाका थोड्यांनी सवाल केल्लें आसा, फादर दुक्रामास खावयेत गी, पोरन्या तेस्तामेंतान तें खाय नजो म्हणा, तें खावयेत गी, हें खावयेत गी, पोरन्या तेस्तामेंतान तें खावयेत म्हणा, हें खाय नजो म्हणा, आमी खावयेत गी म्हूण. आयच्या वाचपाच्या पयल्या भागांत पेद्रूक देखिल्लें दर्शन आसा आनी त्या दर्शनांत एक शीड कशी अंतरळतावन देंवन आयली. आमच्या समजून एक आमी अशें चिंतयेत की व्हडली एक बोशी, की त्या बोशेन आमी जेवचें न्ही गे, व्हडली एक प्लेट, व्हडली एक बोशी, आनी तातूंत सक्कड आसल्यो मनजाती, रानवडब्रगां, जीवदाळीं, आकाशाची सुकणीं आसलीं. आनी एक ताळो म्हणालो, पेद्रू ऊट मार आनी खा. पेद्रू म्हणालो, ना सोम्या, अशुद्ध वा भश्ट जाल्लें कसलेंच येदोळ हांवें आपडोंक ना, हांव खायना. तेन्ना तो ताळो म्हणालो, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणो नाका. देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणो नाका. आमी नव्या तेस्तामेंतांत आसां, त्या देखून देवाचें उतर हांगा स्पश्ट आसा की देवान रचलेल्यान अशुद्ध म्हणलें खंयचेंय ना. तर तें खावयेत गी, हें खाय नजो गी म्हणचें सवाल हांगासर उपजना. आनी एक विशय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सुरविल्ले क्रिस्तांव ते सक्कड जुदेव उडास दवरा. क्रिस्तांव धर्म खंयत हांव जल्मलो, जुदेवांत हांव. आनी हे जुदेव असले की ते बारीच प्रामाणीक आनी आपणाचो धर्म पाळच्यान ते कठीण शिस्तेचे मनीस.
कॉम्प्रोमाइज ना. आणि आता तांकां खबर मेळटा की पेद्रू एका जुदेव नाही असलेल्याच्या घरा गेला म्हणून, कर्नेलाच्या घरा गेला म्हणून. आणि त्याच्या घरा गेला मात्र नाही, ताका पवित्र स्नान सहित दिला म्हणून. पुढे मग भोवन न्ही म्हणून जेंतिलांक ते इतले केणताले, तांकां अशुद्ध पातकी म्हूण लेखताले, तसल्यांच्या घरा पेद्रू गेला आणि ताका पवित्र स्नान सहित दिला. हे तांच्यान सोसूंक जायना. आणि त्या देखून पेद्रूक ते सवाल करतात. पळया, पेद्रू कोण? पयलो पाप साहेब. पेद्रूकूच ते सवाल करतात. सुन्नत जावंक नातलेल्यांक तुवें कितें म्हूण भेट दिली? सुन्नत जावंक ना म्हळ्यार तो जेंतील, जुदेव न्ही, जुदेव सुन्नत करताले. तू कशें तांकां भेट केली तुवें? आणि कसो तू तांचे सांगाता जेवलोय? सांग आमकां. पळया कितले कठीण सवाल घे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार असली करणी तांकां चिंतूंक सोमेत जायना. बरेच टेन्शन आता, टेन्शन. आणि आर्ग्युमेंट जावंचार आसा, वादविवाद जावंचार आसा, क्रिस्ताव मध्येच वांटे फांटे जावंचार आसा, तसलो एक संदर्भ. आणि पेद्रूचेर आरोपा आरोप मांडचोय अवकाश आसा. हांवें म्हळें वांटे फांटे जावंचार आसा. असल्या संदर्भार पेद्रू कशी प्रतिक्रिया दिता हे गरजेचे. पुढे मग भोवन न्ही बडिनो, पेद्रूक आयलेच संदर्भ आमच्या जिवितांत येतले. जेन्ना आमी सोम्याच्या वाटेन चलतां, त्या दळा सक्कडी आमकां स्वागत करचे ना. केन्ना आमी न्यायनितीन चलतां, सक्कडी बरेंच आसचे ना. थंयसर वांटे फांटे जावंक अवकाश आसतले, थंयसर सूख चिंताप रुता जावंक साध्य आसा. आनी अशें एका रितीन टेन्स्ड सिच्युएशन, प्रक्षुब्ध वातावरण म्हणटात पळय, तसलें सिच्युएशन जावंक आसा. आणि असल्या संदर्भार आमी कशी प्रतिक्रिया दिवचे? पेद्रून कशी प्रतिक्रिया दिली? पेद्रू स्टेप बाय स्टेप तांकां एक्सप्लेन करता. पेद्रू त्या देखून म्हळ्यार हांवें वाचप आनी एक फावटी वाचा म्हणून. पेद्रू स्टेप बाय स्टेप तांकां एक्सप्लेनेशन दिता, विवर दिता. ताका कळीत आसलें जे कितें ताणें केलां तें कॉन्ट्रोवर्शियल. म्हणजे तो एका जेंतिलाच्या घरा गेल्लो, थंय जेवल्लो आनी थंय आसलेल्यांक पवित्र स्नान ताणें दिल्लें. हें आपणाचे शिस जुदेव मानून घेनात म्हूण ताका कळीत आसलें. त्या देखून ताणें जे कितें केलां तें कॉन्ट्रोवर्शियल म्हूण ताका कळीत आसलें. पूण जे कितें केलां तें जुदेव मानून घेवचें ना जाल्यार आपणें केलां तें देवान दिल्ल्या आदेशा प्रमाणे केलां म्हूण ताका स्पश्ट कळीत आसलें. त्या देखून आपणें देवान सांगलेल्या प्रमाणे चल्ला म्हणून ताका स्पश्ट कळीत आसलेलें. त्या देखून कितें केलें ताणें? तो मौन रावलो. तांणी सवालां फाटल्यान सवालां विचारतना तो मौन रावलो. त्या देखून मुखार भोवन न्ही बडिनो, जे केन्ना आमी देवाचें उतर पाळटां, देवाच्या कुशे प्रमाणे चलतां, त्या दळा आमी भियेचे म्हूण ना, आमी धडबडचे म्हूण ना, आमी रागार जायचे म्हूण ना, आमी बॉम्ब फुटलेले बरी फुटोवचे म्हूण ना. आमी शांत सांबाळची. दुसऱ्यान आपणे केल्लेंच सारकें म्हूण ताणें भासूंक ना. आमच्या चलत्या भाशेंत दाबायसूंचे म्हणटात. म्हणजे हांवें केल्लेंच सारकें. डिफेन्सिवनेस तेंय ताणें करूंक ना. तो भियोंक ना, वा आपणें सूख केल्या म्हणचे गिल्ट फिलिंगूय ताका नातलें. ताच्याकी चड करून
तुम्ही कोण रे म्हाका सवाल करूंक? हांव पेद्रू. जेजून म्हाका सर्गाची सावळी दिल्या. तोंड दांबून बसा थंय, हांवें सांगलेलें बरें ऐका. अशें ताणें आपणाचो हुद्दूय पाडाक वापरूंक ना. हांवें सांगलें ऐका, तोंड दांबून बसा म्हणून हेरांचेर बॉस तो जावंक ना. बघा, जे कितें आसा, जे कितें देवतावन दर्शन ताणें देखलें, जे कितें देवान ताका सांगलें, तें ताणें परतून स्टेप बाय स्टेप तांकां विवरचून सांगलें. भोवन आनी भयणो, असले एका संदिग्ध परिस्थितीर इतलो शांत आनी सुस्निकायेन पेद्रू रावलो जाल्यार ताणें केल्लें काम, देवाचें काम, सांगतच पवित्र आत्म्याचो आदार आनी सांगात ताका आसलो. तर मुगार भोवन आनी भयणो, जेन्ना पवित्र आत्मो आमचे सांगाता आसा, कसलीय परिस्थिती कितली कश्टाची, कितली टेन्शनाची जाल्यार आमकां तो सांगात दितलो. आनी जेन्ना देवाचें काम आमी करता तेन्ना आमी भियेचे म्हणना, शांत रावया आनी देवाच्या आदाराचेर पातयेवन बरें करया. पेद्रूचें लिसांव आमकां प्रेरण जावं दी. भोवन आनी भयणो, कीर्तन 40:2 वळी 2-3 उपरांत 40:3 कीर्तन वळी 3-4 हे कीर्तन मनशा जिविताचो शेवट कितें, मनशा जिविताचो उद्देश कितें म्हणून सुचयता. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचो शेवट देवाक ताणेवचो, देवाक आशेवचो जावंक जाय. आनी ती तान कसली आसूंक जाय? जशें मेरू व्हांवून ते झरीक ताणयता, तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता. कशें आमकां जोर तान लागिल्ल्या वेळार आमी कांय तरी पिवंक आशेता की, कशें एक मेरू व्हाळच्या उदकाक ताणयता की, तशें आमचो आत्मो देवाक ताणेवंक जाय, देवाच्यो वाटो सोदूंक जाय. कित्याक देवा थंय आसा संपूर्णता, देवा थंय आसा आमच्या जिविताची भरती, देवा थंय आसा नीज संतोष आनी समाधान. तर आतां देवा थंय असली तान वाडोवन हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. जशें मेरू व्हांवते झरीक ताणयता, तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावोंक म्हाका मेळत? म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तिस तुज्या पवित्र दोंगरार वाट व्हरूं आनी म्हाका तुज्या निवासाक व्हरून पावों. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. तेदवां तुजे वेदी मुखार हांव वेतां, म्हाका संतोष आनंद दितल्या देवा हुजीर रावतां आनी विणे वाजोवन तुका वंदितां. म्हजो आत्मो देवाक, जिवंत देवाक ताणयता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करता तांचो
सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन अगस्टिन सिरिल डिकॉस्टा हॉस्पेट टावन, स्टीवन रोच पेरमन्नूर मंगळूर टावन, जूलियट लुविस राजाजीनगर बेंगळूर टावन, रोसी मोंतेरो साकिनाका मुंबई टावन. तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर हांव मागतां. तशेंच अनिल लॉरेन्स आनी मेरी अनिल रोड्रिगस बेळगाम टावन, विवियन आनी कॉन्सेसियो सिल्वी झेवियर बोरिविली मुंबई टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां काजराच्या दिसाची सुभाशय, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तेच सांगता देवदेन अलेक्झांडर पिंटो बदलापूर मुंबई टावन, सालू लोपेस कुमटा टावन आनी अलेक्झांडर पिंटो हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक पिशव्यो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो दीस मागता. जे कोण कोवीड पिडेंत कश्टतात, एकसुरी आसात, तुमकां सुमेस्तांक आमचो मागण्याचो आदार आमी पासयता. देव बरें करूं.